क्या वो यार आम्ही एक सिनर्जी टाइप एक लेना म्हणतो बघा टोनल इफेक्ट मला वेगवेगळे टोन्स क्रिएट करून एक सिनर्जी टाइप केली तशीच आयज आम्ही ही सेम सिनरी टोनल इफेक्ट आम तर केली टोनल इफेक्ट म्हणजे कितें एक एलो घेतलो तेज्याक मातसो वयलो आनी मातसो डार्क केलो मातसो डार्क केलो मातसो ऑरेंज मातसो ब्राउन अशें करून आमी एक सिनरी केल्ली आनी तेचो इफेक्ट पयलो आयज सेम कलर्स घेवन मिक्सींग केले उपरांत ताका कसो लूक येता किंवां तातूंतल्यान कितें जावं येता ह्याची आमी ह्याचो आमी आयज थोडोसो अभ्यास करतले तर हो हांवें सेम त्या दिसा घेतिल्लो तोच स्टोन घेतला मुद्दाम तुमच्या लक्षांत येवपाक लागून आनी हांगा स्टोन हांव कंप्लीट करता तर हांगा मेरेन हांवें स्टोन कंप्लीट केल्लो आसा हाजे नंतर मातशें सुकपा सोडपाक जाय म्हजो शो निवळ करून घेवन दुसरो टोन हांव घेता तो हॅलो परत मागीर ताजे मुखार मातसो डार्क केलो ताजे मुखार आमकां ऑरेंजूय जाय पडत अशें आमी आमकां जाय ते टोन सगळे घेतिल्ले आनी आतां आमी फुडलें काम सुरू करता एकच सिनरी आमी दोन वेगळेवेगळे कलर इफेक्टान करून पळयतात ताजें कारण म्हणजे तुमच्या लक्षांत येवचें की ब्रश हँडलींग किंवां वापर ब्रशाचो कसो आसतो सो हांवें दुसरो टोन घातिल्लो आहा म्हणून हाजे वयर हांव मातशी एक सोबाय हाडपा खातीर घेतलो तो घेतले उपरांत आतां मातसो लायट करून आगे तूं सकयल वयतलें इल्लें उदक हाड ना ना
mixing up. समझा आमका लाइट ग्रीन जाए आणि आम्ही वो एलो जर लेमन एलो आणि ग्रीन तर हे पोस्टर कलर जे असा हाका ऑपेक कलर्स असे म्हणतात. कसले कलर? तर ऑपेक कलर. आता वो एक टोन आम्ही घातिल्लो आणि हांगा आता आमकां दुसऱ्या टोनांची समजा गरज आसा. आम्ही मातसो वेगळो टोन हांगा वापरपाचो आणि तो म्हणला आजाकूय डार्क कलर. सेकेंड टोन आम्ही हांगा कंप्लीट करून घेतिल्लो डार्क कलर. हाजे उपरांत आमकां समज वयर सनसेट जावं सनरायज जावं एक लायट अशी स्प्रेड जाता. ही लायट जर दाखोवपाची आसा ती लायट दाखोवपाक मातसो व्हायट टोन मिक्स करून हांगा प्रतिबिंब पयली करून घेवपाचे. प्रतिबिंब न्ही तर सूर्य करून घेवपाचो पयली. करून घेतलो Gracias.
कारण डावनल पोर्शन आमी करून घेतिल्लो. आतां हाजे मुखार उदकाचो इफेक्ट घेवपाक लागून लायट शेड मध्ये घेतली, तिका मिक्सिंग ही लायट शेड मिक्स केले उपरांत ताजेर वयर तर हे ऑपेक कलर जे आसात ते आम्ही आज शिकल्या.
तर ही आज आमी ऑपेक कलर स्कीम हांगा परतून एकदां रिविजन तेजें केलें, पूण फाटले खेपे आमी फक्त टोन्स घातिल्ले, ह्या खेपे आमी टोन्स आनी टोन्स घालून मिक्सिंग कशें हें मातशें पळयलें आनी त्याचो अभ्यास केलो. तेन्ना तुमी एक सुंदर अशी सिनरी करून एक चित्र अशें काडून तें आमकां सेंड करपाचें आनी ताजे उपरांत आमी ऑपेक कलर जाले उपरांत ट्रांसपरंट कलर म्हळ्यार कितें हो पोस्टर कलर ऑपेक पोस्टर कलर इज ऑपेक कलर ऑयल कलर इज ऑपेक कलर एक्रायलीक कॅन बी बोथ म्हणजे एक्रायलीक कलर वी कॅन एप्लाय इन बोथ स्टायल दॅट इज लायक ट्रांसपरंट अँड ऑपेक म्हणजे एक्रायलीक कलर आसा तेजे एप्लायन्स आमी दोन भशेन करूं शकता आयदर ट्रांसपरंट किंवा ऑपेक. सो इतलें जाले उपरांत तुमी आतां हें हांव हो तुमकां सेंड करतलो आनी तुमी तो चित्र तयार करून आमकां धाडपाचें आसा ह्या सेम ग्रुपार. सो वॉटर कलर आर ट्रांसपरंट कलर पोस्टर कलर आर ऑपेक कलर ऑयल कलर आर ऑपेक कलर एंड एक्रायलीक कॅन बी डन इन बोथ दी स्टायल्स दॅट इज ऑपेक एंड ट्रांसपरंट. हेजेर दुसरो आनी कोणूय टिचर कितें अपवाद सांगूं किंवा तेजेर आनी कितें आर्ग्युमेंट्स करूं शकता, पूण हें जें आसा हें बेजीक नॉलेज जें तुमकां दिलां. कोणी प्रॅक्टीस करून अशेंय आसा हेजे पयलीं अशे आर्टिस्ट जावन गेल्ले जेणें ऑयल कलरांक पसून ट्रांसपरंसी दाखयल्ली आसा. सो तो अपवाद सोडलो जाल्यार बेजीक तयारी कितें आसा ती तुमकां हांवें दाखयल्ली आसा. ना मातशें मातशें गेलें अशेंच तुमी चित्र काडून आमकां ह्या ग्रुपार धाडपाचें. थँक्यू वेरी मच.